दुसरी सोमूर्त, चॅप्टर 31. मोयजेस उरलेलो वावर शाती पावयता आनी ताचें मरण. जोशुआ मोयजेसाचो जागो घेता. मोयजेसान आख्ख्या इस्रायलाक अशें सांगलें, म्हाका 120 वर्सां भरलीं आनी आतां म्हज्यान म्हाका जाय तशें भायर भितर सरूंक जायना. त्या भायर सर्वेस्परानूय म्हाका सांगलां, तूं ही जॉर्डन नद उतरचो नाय. सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मुखार वेतलो, ह्या राष्ट्रांचें निसंटन करून तांकां तुमचे आदीं करतलो आनी सर्वेस्परान सांगलां तशें जोशुआ तुमचे मुखार वेतलो. सिहोन आनी ओग ह्या आमोरितांच्या राजांचें आनी तांच्या गांवांचें सर्वेस्परान निसंटन केल्लें तशें तांचेंय करतलो. आनी सर्वेस्पर तांकां तुमचे आदीं करतलो आनी हांवें तुमकां घाल्ल्या हुकुमा प्रमाणें तुमी तांचे ठांय करतल्यात. धीर घेयात आनी घट रावात, तांकां भियेनाकात, तांचे मुखार कांपूं नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे बरोबर चलतलो, तो तुका विसरचो ना, ना म्हूण सांडचोय ना. तेन्ना मोयजेसान जोशुआक आपयलो आनी आख्ख्या इस्रायलाचे उजीर ताका म्हणलें, धीर घे आनी घट राव. जो देश सर्वेस्परान तांच्या पुर्वजांक दितलो म्हूण सोपूत दिला त्या देशांत तांचे बरोबर तूं भितर सरतलोय आनी तूंच तो तांचे आदीं करतलोय. सर्वेस्पर तुजे मुखार चलतलो, तो तुजे बरोबर आसतलो, तुका सोडचो ना आनी सांडचोय ना. भिवूं नाका, आंग काडूं नाका. दर 7व्या वर्सा स्मूर्त वाचची. मोयजेसान देवाची स्मूर्त बरयलोली आनी ती याज्ञिकां कडेन, लेवीच्या पुतां लागीं आनी तेच परी इस्रायल परजेच्या मुखेल्यां कडेन दिली. सर्वेस्पराच्या कराराची आगपेट याज्ञिकां कडेन, लेवीच्या पुतां लागीं आसली. तांकां अशें फर्मायलें, दर 7व्या वर्सा रिणांची माफी दिवच्या समयार माटवांची परब जाता तेन्ना ही सोमूर्त व्हडल्यान वाचची. इस्रायल परजा मान नमस्काराच्या एकाच जाग्यार सर्वेस्परा तुमच्या देवाक मान नमस्कार दिवंक येता तेन्ना सगल्या दादल्यांक, बायलांक आनी भुरग्यांक, तशेंच तुमच्या गांवांत जियेतल्या परक्या लोकांक एकठांय करची आनी ती सोमूत वाचची. हे परी सगळे सर्वेस्पराचे तुमचे देवाक मान दिवंक आनी ताचे कायदे पाळूंक शिकतले. आनी तुमची संसद तांणी केन्नाच ही सोमूत आयकूंक ना तींय शिकतलीं आनी जॉर्डन पलतडच्या गांवांत तीं पाळटलीं. मोयजेसाक सर्वेस्पराची शिकवण. सर्वेस्परान मोयजेसाक म्हणलें, आतां तूं आनीक चड वाचचो नाय. जोशुआक आपय आनी ताका म्हज्या तंबूंत घेवन ये. ताणें कितें करचें आसा तें हांव ताका शिकयतां. मोयजेस आनी जोशुआ तंबूंत गेले आनी थंय सर्वेस्पर एका कूप खांब्याच्या रुपान दाखल जालो आनी हें कूप तंबूच्या दारार रावलें. सर्वेस्परान मोयजेसाक म्हणलें, तूं आतां रोखडोच मोडटलोय आनी तुज्या मरणा उपरांत परजा म्हाका दुस्वाशी जातली आनी हांवें केलेलो करार ती मोडटली. म्हाका सांडून तीं थंयच्या कुड्ड्या देवांक भोजतलीं. तेन्ना तांचेर म्हजो राग उपजतलो आनी हांव तांकां सोडटलों आनी नाच करून उडयतलों. सगल्या जिनसांचे निर्भाग तांचेर येतोच हांव तांचो सर्वेस्पर देव तांच्या सांगाताक ना म्हूण तांकां गमतलें. म्हाका उलो मारल्यार हांव तांच्या आदाराक येवचो ना, कित्याक ते दुसऱ्या देवांक भजल्यात. गवायेचें गीत. आतां हें गीत बरय आनी तांकां शिकय आनी हें तांचे विरुद्ध गवाय जावन आसतलें. हांवें तांच्या पुर्वजांक भासायलां ते परी तांकां बऱ्या आनी सुफळ गांवांत वतलो. गरज तितलेंय जेवण खाण थंय आसतलें आनी कसलीच अडचण नासतना तांच्यान जिवंक जातलें. पूण तीं म्हजे सोशिलीं कोट सोदतलीं आनी दुसऱ्या देवांक भोजतलीं. म्हाका पाट वळून म्हजो करार मोडटलीं आनी निर्भागाचो पावस तांचेर येतलो. पूण हें गीत तीं गायतलीं आनी तांचे विरुद्ध तें गवाय दितलें. आतांच लेगीत तांकां बसायलोल्या गांवांत पावोवचे आदीं तीं कितें चिंतात तें हांव जाणो. त्याच दिसा मोयजेसान तें गीत बरयलें आनी परजेक शिकयलें. त्या उपरांत सर्वेस्पोर जोशुआ नुनाच्या पुता कडेन उलयलो आनी ताका म्हणलें, घट राव आनी म्हजेर विस्वास दवर. हांवें बसायलां त्या गांवांत इस्रायल परजेक तूं वतलोय आनी हांव तुज्या सांगाताक आसतलो. सोमूत कराराचे आगपेटेशी दवरात. मोयजेसान कांयच भायराय नासतना आख्खी सर्वेस्पराची सोमूत एका पुस्तकांत बरोवन दवरली. बरोवन सोंपयल्या उपरांत ताणें तें पुस्तक कराराची आगपेट सांबाळटल्या लेवितां कडेन दिवन म्हणलें, हें सर्वेस्पराचे सोमुर्तीचें पुस्तक व्हरात आनी सर्वेस्पराच्या कराराची आगपेट आसा थंय दवरात आनी हें परजे विरुद्ध एक गवाय जावन आसतलें. तीं आपल्या वाड्याची आनी निबर मानेची मन म्हूण हांव जाणो. म्हज्या जिवितांत सोबार पावटी तीं सर्वेस्पराचेर कोलपोल्यांत आनी हांव मरतोच तीं अदिकूच कोलपतलीं. गीत आयकूंक इस्रायलीत एकठांय जातात. सर्व कुलांच्या मुखेल्यांक आनी ऑपशालांक म्हज्या फुड्यांत एकठांय करात आनी ह्यो वस्तू हांव तांकां कळीत करतां. तांचे विरुद्ध गवाय जावंक हांव स्वर्गाक आनी प्रितुमेक उलो मारतां. हांव मरतोच ही परजा अदिकूच विकोट जातली आनी हांवें शिकयलां तितलेंय ही नाकारतली. हें हांव जाणो आनी तांचे निर्भाग येता म्हणसर चड काळ वेचो ना, कित्याक सर्वेस्परा देवान आडवारलोलें तांणी केलें. मागीर मोयजेसान सगळें गीत म्हणलें आनी तें परजेक शिकयलें. देवाचें उतर हें.